Santa Lagi Samwad, a dialogue with saints. Powered by Rexine Center, House of Curtains and Upholstery. Santa Lagi Samwad, a dialogue with saints. ದೈಜಿವಲ್ಡ್ 24/7 ಪಳಿತಲೆಯ ಸರ್ವ್ ವೀಕ್ಷಕಾಂಗ್ ನಮಸ್ಕಾರ. ಹಾಂ, ವಾಲ್ಟರ್ ನಂದಳಿಕೆ. ಸಂತಾಲಾಗಿ ಸಂವಾದ ಹೇ ಎಕ ವಿಶಿಷ್ಟ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಆಮಿ ಆದಲ್ಯಾ ಮಹಿನ್ಯಾಂತ ಯಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಾಚಿ ಆಮಿ ಸುರುವಾತ್ ಕೆಲ್ಲಿ. ಜಿಪ್ಪು ಸೆಮಿನರಿಸೊ ರೆಕ್ಟರ್ ಜಾವನ್ ಅಸ್ಸೊ ಮಾನದಿಕ್ ಬಾಪು ರೊನಾಲ್ಡ್ ಸೆರಾವೊ ಹಂಚೆ ಎಕ್ ಚಿಂತಾಪು ಆನಿ ಹಣೀಸ್ ತಯಾರ್ ಕೆಲ್ಲೆ ಎಕ್ ಬೋವ್ ಅಪೂರ್ವಯಚೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಆಜ್ ತುಮ್ಚ ಮುಖಾರ ದುಸ್ರ ಭಗಾಂತ ಮುಖಾರ ಸುನಿವನ ಸಾ ಪಹಿಲೆ ಅವಸ್ವರಾಂತ ಯಾ ಪಹಿಲೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಾಂತ ಆಮಿ ಮಗ್ದಲಚಾ ಮೊರಿಯಲಾಗಿ ಎಕ್ ಸಂವಾದ ಕೆಲ್ಲೋ ಆನಿ ಮೊಗಚಾ ವೀಕ್ಷಕನು ಅಮ್ಕಾ ದೇಶ ವಿದೇಶಚಾ ಸಬಾರ್ ವೀಕ್ಷಕನಿ ತಂಚಿ ಪ್ರತಿಕ್ರಿಯೆ ದಿಲ್ಲಿ ಅಸ ಫೋನಾ ಮುಖಾಂತರ ಜಾವಂದಿ ಸಂದೇಶ ಮುಖಾಂತರ ಜಾವಂದಿ ಯಾ ಅಮ್ಕಾ ಮುಖಾರ್ ಮೇಳಲ್ಯ ಮುಖಾಂತರ ಜಾವಂದಿ ಅಮ್ಕಾ ಅಂತ ಶೆನ್ಸ್ ಫಾದರ್ ರೋನಿ ಸೆರಾವೊಕಿ ಜೈತಿ ಶಬಸ್ಕಿ ಪಟೇಲಿ ಅಸ ಆನಿ ಹೇಂ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮುಖಾರ್ಸನ್ನು ಒರಿ ಜೇ ಮುಳ್ಳಿ ಆಶಾ ತುಮಿಂದ ಕೆಲ್ಲಿ ಅಸ ತ್ಯಾ ಖಾತಿರ್ ತುಮಕಾ ನಿರಾಶಿ ಕರಿನಸ್ತಾನಾ ತುಮಚೆ ಅಭಿಲಾಷೆ ಆಸಾ ಹೇ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಆಪ್ತ್ಯಾಗ ಏಕ ಪೋಟಿ ಏಜ್ಜೆ ಮನೋನು ಪೂಣು ತೀ ಅಮ್ಕಾ ಪರಿಪೂರ್ಣ ಕೊಡೋಂಗ್ ಜಾವುಂಚಿನ ಪುಣ ಮೈನ್ಯಾಕ ಏಕ ತರಿ ಸಂತಾಂಕ ಆಮ್ಚಾ ಸ್ಟುಡಿಯೋಕ್ ಆಪನ್ ಹಣ್ಣು ತಾಂಚಾ ಜಿಣಿಯಚಿ ಕಾಣಿ ಯಾ ತಾಂಚಾ ಲಗಿ ಏಕ ಸಂವಾದ ಖರ್ಚೆ ತಸಲೆ ಏಕ ವಿಶಿಷ್ಟ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಆಮಿ ತುಮಚೆ ಲಗಿ ಕರ್ಸುಂಗ್ ಉರುಂಗ್ ಆಶೇತಾವ್ ಸಂತಾ ಲಗಿ ಸಂವಾದ್ ಡಯಾಲಾಗ್ ವಿತ್ ಸೈಂಟ್ ಆನಿ ಐಚಾ ಯಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಾಂತ ಆಮ್ಚೆ ಲಗಿ ಕೋಣ ಅಸಾ ಒಯ್ ಆಮೆ ಸಾಂ ಪೆದ್ರು ಲಗಿ ಏಕ ವಿಶೇಷ ವಿನಂತಿ ಕೆಲ್ಲಿ ಅಸಾ ಸಂತಾ ಪೈಕಿ ಕೋಣಾಕ್ ತರಿ ಏಕ್ಲ್ಯಾಕ್ ಏಕ್ ಪೌಟಿ ಆಮ್ಚ ಸ್ಟುಡಿಯೋಕ್ ದಾಡ್ ಆನಿ ಮುರಿಯ ಮಗ್ದಲೆ ಗೆಲ್ಲ ಮೈನ ದಡಲ್ಯಾ ಖಾತಿರ್ ದೇವಬರೆ ಕರು ಮುಳ್ಳೆ ಅಸಾ ಪುಣು ಮಕ ಐಕೊನ್ ವಿಚಿತ್ರ ಜಾಲೆ ಕಿತ್ಯಂಗಿ ಮುಳ್ಯಾರ ಸರ್ಗ ರಜಾಂತ ಸಾಂತಾ ಮೋದೆ ಏಕ ತರಾಚೆ ಕಾಂಪಿಟಿಷನ್ ಸಲ್ಲೆಂಕಿ ಕೋಣೆ ವೆಚೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಮುಕ್ಲ್ಯಾ ತ್ಯಾ ಅಂಕಡ್ಯಾಕ್ ಮುಕ್ಲು ಸಾಂತ ಜಾವನ್ ದೈಜಿ ವಲ್ ಟಿವಿಚೇರ್ ತಾಂಚೆ ಆ ಜಿಣಿಯಚಿ ಕಾಣಿ ಸಂಗೋಂಗ್ ಸಂವಾದ ಕೊರೋಂಕು ಕೋಣೆ ವೆಚೆ ಅಶೆ ಮುಂಡ್ ಚಿಂತಾಸ್ತಾನಾ ಸಾಂ ಪೆದ್ರೂನು ನಿರ್ಧಾರ ಕೆಲೋ ಯಾ ಪೌಟಿ ಹೌನ್ ಸೇತ ಆನಿ ದೈಜಿ ವಲ್ಡ್ ವೀಕ್ಷಕ ಲಗಿ ಯಾ ಕರೇಜ್ ಮಚಾ ಕಳಾರ ಸಂವಾದ ಅಂತ ಹೌನ್ಸು ಭಾಗ್ಯತ ಮನೋನ್ ತೇ ಬೋವ್ ವರ್ತ್ಯಾ ಮಾನಾನ್ ಆನಿ ಗೌರವಾನ್ ಆಜ್ ಆಮ್ಚ ಸಂಗತ ಐಲ್ಯಾತ್ ಒಯ್ ಮೊಗಚನು ಆಮ್ಚ ಮದೆ ಆಜ್ ಖುದ್ದು ಆಪೋಸ್ತಲಂಸೋ ಮುಖೇಲಿ ರೋಮಸೋ ಪೊಯ್ಲು ಬಿಸ್ಪು ಆನಿ ಸರ್ಗರಾಜಾಚಿ ಸಾವಿ ಅಸ್ಸೋ ಸಾಂಪೆದ್ರು ತುಮಚ ಮುಖಾರ ಸಾ ಸಾಂಪೆದ್ರು ದೈಜಿ ವರ್ಲ್ಡ್ 24/7 ವೀಕ್ಷಕ ತರ್ಫೇನ ಸ್ವಾಗತ ಮಗ್ತ ಆನಿ ತುಮಕಾ ತುಮಿ ಓ ಸಂದರ್ಭ ಕಾಣಿಗೆಲ್ಲಾಕ ತುಮಕಾ ದೇವಬರೆ ಕರು ಮುಂತ ತುಮಚೆ ಸಂಗಿ ಅಸ್ಸೋ ಮುಜೋ ಸಂತೋಸ್ ಸಾಂಪೆದ್ರು ಸರ್ಗಿಸೋ ಒಡ್ಲೋ ಸಾಂತ್ ಯಾ ಆದಿ ಮಕ ಕೆದಾಳ ಇತ್ಲೆ ನರು ಅಸಲ್ಲೆನ ಪುಣ ಆಜ್ ಕಿತೆಂಗಿ ಮಕ ಇಲ್ಲೇಶೆ ಆತಿ ಕಮ್ತಾ ತಾನಿ ಓಂಟಿ ಕಮ್ತಾ ಇತ್ಲೆ ಒಡ್ಲ್ಯಾ ಯಾ ಮಹಾನ್ ಸಂತಾ ಲಗಿ ಸಂವಾದ ಕೊರುಂಕು ಭಿಯನಕ ಹಾವಿ ತುಮ್ಚೆ ಬರೀ ಸಂಸಾರಂತ ಜಿಯಲ್ಲು ಪುಣ ದೇವಾ ಚದೇನ ಆಜ್ ಸರ್ಗಾಕ್ ಪೌಲ ದೇಖುನ್ ಸಗಳೇ ದೇವಾಚೆ ಬೋರೆ ಪೊಣ್ ಮನೋನ್ ಚಿಂತ್ಲ್ಯಾರ ಜೀವಿತ ಸಂತೋಷ ಬರಿ ಜಾತಾ ದೇವ ಬರೀ ಕೊರು ಆಜ್ ಪೈಲೆ ಸವಾಲ್ ತುಜೆ ಮುಖಾರ ದೌರಂಗ ಅಶೇ ಯೇತಾ ತುಜೆ ಭುರ್ಗೆಪಣ ಕಶೇ ಆಸಲೆ ಹ್ಯಾ ವಿಷಯಾಂತ ಕಿತೆ ಸಂಗ ಅಶೇತಾಯ ಮುಜೆ ಹೆಬ್ರೇವ್ ನಾವ್ ಸಿಮಾವ್ ಮುಜಾ ಬಾವಾಚೆ ನಾವ್ ಅಂದ್ರೆ ಹಾವು ಗಾವಾನ ವೆತ್ಸಾಯ್ ಜಸೋ ಮುಜೋ ಬಾಬ್ ಜುವಾವ್ ಆವೊಯ್ ಜುವಾನ್ನ ಆಮಿ ನಪ್ತಾಲಿ ಕುಳಿಯಚಿ ವೃತ್ತೇನ ಆಮಿ ಪಾಗಿ ಮುಜಾ ಬಾಪಾಯಕ ದೋಣಿ ಅಸಲ್ಯೋ ಆನಿ ಮಸ್ಲೆಸೋ ವೈ ವಾಟ ಅಸಲ್ಲೋ ಮುಳ್ಯಾರು ಆತಂತ ಬರೇ ಪೈಸೆ ಗುಂತಲೆ ಮಸ್ಲೆಚ ವೈ ವಾಟಂತ ಪೈಸೆ ಸಹಜ ಮುಜೆ ಕುಟಾಮ ಮಧ್ಯಮ ವರ್ಗಾಚೆ ತಶೆ ಆಸ್ತಾ ಕಾಯ್ ಉಣೇನ ತಲ್ಲೆ ಅಮ್ಕಾ ಜು ದೇವಾಂಕ ವಾವುರಾವಿಷಿ ಲಜ್ ನಾ ಆಮ್ಚಾ ಸಮಾಜಾಂತ ವಾವುರಾಡ್ಯಾಂಕ ಮಾನ ಅಸಲ್ಲೋ ಆಮ್ಚೆ ನಿಯಮ ಶಾಸ್ತ್ರ ಯಾವ ವಿಷಯ ಅಮ್ಕಾ ಶಿಕೈತಾ ಆನಿ ಹರಿಯಕ್ಲ್ಯಾನ
एक ने एक काम करूं को आमकां फरमायता. बरें सांग पेद्रू, तुज्या आवय विशयान कितें तरी सांगूंक शकता? आमकां सुदेवांक आमची आवय आमची पयली शिक्षकी. तिणें म्हज्या काळजांत देवाचो मोग आनी सुरविल्ली मागणी शिकयल्लें. सिनेगोगाचें शिकाप सुरू करता पर्यंत तिणें म्हाका धार्मीक कायदे आनी किर्तनां गावंक शिकयल्लें. तांतलें एक आसा, सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितलें वर्तें तुजें नांव अख्ख्या संवसाराचेर. आनी तुका तुज्या बापायन कितें शिकयलें? ताणें म्हाका मोयजेचें 5 पुस्तक शिकयलें. म्हजो बाब एक धैराधीक पागी, जेबेदेव ताचो इश्ट. ते दोगी मासली पागूंक गेले तर रासभर मासली कंडीत, पूण ती जाळांतली काडूंक आनी जाळां नितळ करूंक मात्र म्हाका आनी म्हज्या भावा आंद्रेक. आनी सिनागोगांत तूं कितें शिकलो सांग पेद्रू? आवय बापायचें घरांत सुरू केल्लें सिनेगोगांत राब्बीनी आमकां मुंदरून व्हेलें आनी पवित्र पुस्तकाची संपूर्ण वळख आमकां दिली. जुदेव सल्यांक सिनेगोगाचें शिकाप म्हत्वाचें, कित्याक आमचो देव दादलो आनी धर्म दादल्यांचो. सांग पेद्रूक, भुरगेपणा विशयान कांय तरी उडास आसा गे? हांव ल्हानतावन जेरुजलेमा आनी देवळा विशीं जायते हांवें आयकल्लें, पूण देवळाक वसा जायतर 12 वर्सां बोरा जाय आशिल्लें, देखून 12 वर्सां पर्यंत राखतालो. शेकी 12 वर्सां भरलीं आनी म्हज्या बापायन म्हाका जेरुजलेमाक आपोवन व्हेलो. किर्तनगारान सांगल्ले बरी, जेरुजलेमाक वचोंक आसा म्हणटना हांव संतोशलो आनी जेरुजलेमाचें देवाळ पळोवन अजाप जालो. जेरुजलेम शहर निजायकी भोव सुंदर आसले. आनी ताचे उपरांत फाटी येतस मासलेसो वैवाट. म्हाका म्हज्या बापायन 2 चलोवंक शिकयलें आनी क्रमेण मासली पाकची कला. वर्सां पाशार जाली, प्रायस हेडली. एक कफर नांवाच्या चलये लागीं म्हजें लग्न जालें आनी कुटुंबां जिवीत सुरू जालें. पूण म्हजें नशीब कोटें. म्हणल्यार म्हाका अर्ज जावना सांग पेद्रू? म्हजी पतीण तिच्या प्रथम पुताक जल्म दिताना अंतरली. भुरगोय अंतरलो. त्या दिसा थावन म्हजी जिणी पोकोळशी म्हाका दिसली. पूण हांव निराश जालो ना. म्हजो वावरू म्हज्या भावा सांगाता हांवें मुंदरिल्लो. हांणी तितल्यार कितें जालें? जेजू नजरना विशीं आंद्रेन म्हाका सांगलें. तो ताका येदोळचो भेटुल्लो. ताणें ताचो अनुभव सांगलो आनी तोच मेसिया म्हणून तो धैरान म्हणूंक लागलो. आनी तूं पातयलो वय, कित्याक आंद्रे जेजूक खुद्द भेटुल्लो. आनी मेजून 2 दिसांनी तोच. तोच म्हळ्यार जेजू? वय, म्हज्या समकार. पूण तो जेजू म्हूण तुका कशें कळ्ळें? आंद्रे म्हजे संगी आसुल्लो, ताणें सांगलें. आनी जेजून आमकां पळोवन म्हळें, येया म्हज्या पाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे फागी करतलो. जेजूचें मुखामळ प्रकासतालें. ताचीं उतरां भोव स्वादीक आसलीं. हांवें म्हजी 2
जाळां सांडिल्लीं. हांव ताचे मुखार आसलो. म्हज्या वोंटांतावन उतरां सुटना तल्लीं. विचित्र अजा पसून येत. थोड्या वेळान तो म्हणालो, तूं जुवांचो पूत सिमाव न्ही, तुका ह्या फुडां केफास म्हणजे पेद्रुवा कडप म्हूण ताणें म्हाका नवें नांव दिलें आनी म्हजें मिसांव स्पश्ट केलें. आनी तुका कितें भेगलें सांग पेद्रू? म्हज्या काळजांत संतोशाचे उमाळे वाडले. एका वाटेन हांव अजाप जालो आनी एका वाटेन हांव आनंदान फुल्लो. ह्या मनशा पासत हांव कितें करूं की तयार म्हणलें म्हज्या मतींत आयलें. पूण तें उतरांनी वाडलें ना. दीस पाशार जाले. ताणें हेर शिशांक विंचलें आनी म्हाका तांचो मुखेली केलो. जेजूक म्हजेर पात्येणी आसली. जेजूक तुजेर पात्येणी आसली म्हणून तुका कशें कळ्ळें? एक दीस लोक हांव कोण म्हणटा आनी तुमी हांव कोण म्हणटात म्हण जेजून आमकां सवाल केल्ल्या वेळी, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणून हांवें जाप दिल्ली. तेच घडये जेजून म्हाका सांगलें, पेद्रू तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो. हांव तुका सर्गींच्या राजाच्यो सावयो दितलो. तर त्याच जेजू वरवीं तुज्या जिणेक एक नवी दिशा मेळ्ळी. सारकें मो? दुबाव नासतना ताची शिकवण, ताच्यो वोफारी, ताची अचर्यां आनी बुदवंत जाप म्हज्या जिविताक उजवाड कसो जालो. म्हजें जिवितच नवें जालें. पूण आतां आमच्या दायज वर्ल्ड टीव्हीचे पुरा वीक्षक राखोन आसात, आशेवन आसात जेजू संगी तुजो तो अनुभव कसो आसूं? ताचे संगी हर एक दीस आनी हर एक घडी एक अनुभव म्हणयेत. ते सगळें विवरूंक गेल्यार दीसच पावचे ना. थांतलो एक सांगचो तर, थाबोर पर्वतार ताचें रुपांतर. त्या पर्वतार तो मागणें करतना ताचें मुखामोळ, ताचें वस्तूर परजळ्ळें. हें पळोवन थंयच रावया म्हूण जालें. पूण जेजून म्हाका जागयलें आनी जें कितें आमी पळयल्लें तासो गूट सांबाळूंक ताणें आमकां सांगलें. पूण थोड्याच घडयांनी तो ताच्या मरणा विशीं उलयलो. तें म्हाका बरें जालें ना. ताणें मरचें म्हाका नाका आसलें. देखून हांवें तशें जावंक नजो म्हणून प्रतिक्रिया ताका दिली. पूण ताणें म्हाका तिदविलें आनी देवाच्या कुशेक आमी कल्तीमान घालूंक जाय म्हणून शिकयलें. जर तो मरोंक नाकलो तर ताणें पुनर्जीवन जावंक असाध्य तें म्हाका उपरांत समजालें. सांग पेद्रू, दायकन बेजार करिनाका. असलें एक हांव सवाल विचारता म्हणून तूं निजाय की मस्तो आमसोरी गी? आमी पागी आमसोरी नातल्यार मासली मेळना वय वाटी ना.
पूण हांव दर वडी आनी आमसोरी म्हणून तुका कोणें सांगलें? जेजून उदकाचेर चलोन वेताना शिसांनी मेल्ले म्हळें गे, पूण जेजून हांवूस तो भियनाकात म्हणलें। तेदळा तूं आमसोरान वचोन उदकांत बुडलोय म्हणली खबर आसा। जेजू उदका वयर चलता तर म्हाका कित्याक जायना म्हणून हांव दोणी तावन उदकाचेर चल्लो। हांवें धैर्य घेतलें, पूण मागीर इल्लेशें अपधैर्य जालें, पूण बुडोंक ना। हांव पागी आमकां उदकाचें बे म्हणलें ना, सुम्याक उलो मारलो, तो म्हज्या कुमकेक आयलो। पूण निमाण्या जेवणार जेजून सगळ्या शिसांचे पांय धुल्ले, पूण तुज्या लागीं येताना तुवें सोडूंक नातली। वयमो तो पयलें म्हजो मिस्त्री, आमचे प्रस्तो व्हरतो, दुसरें कांय उरल्ल्यांचे पांय हांवें दुंग जाय म्हणून म्हणत म्हणून हांव भियेलो। हेरांचे पांय दुंकू म्हाका नाका आसलें, पूण तुजे पांय दुंकू म्हाका सोडिनाय जाल्यार तुका म्हजे सांगाता वांटो ना म्हणून जेजून सांगतना म्हाका मस्त बोगलें आनी ताका म्हजे पांय दुंकू हांवें सोडले। सांग पेद्रो, सत्य सांगाचें, तुका इल्ली न्हीद मात्र सड गी। ये तुका कशें कळ्ळें? सांगलें आयकलां हांवें। काम केल्यार न्हीद येता, काम करिनातल्यांक फांत्यार न्हीद पडची। पूण गेस्यामानी मोळ्यांत जेजून मागताना तूं मात्र न्हिदेक वेंगल्लो गे। निमाणें जेवण जाल्लेंच गेत्से मनी मोळ्याक गेलें हांव। जेजू मागणें करूंक गेलो, म्हाका पुरो जाल्लें, न्हीद आयली। हें सांग, तुका सांजेर तेस करतना न्हीद येना गे? सकाळीं थावन काम करन करनासतना तर न्हीद येना, हे पुरो जाता न्हे? तशेंच म्हाकाय न्हीद येताना न्हिदचें, उठयताना उठचें, होत्मो तयार आसा, पूण कूड असकत न्ही। पूण सांग पेद्रू, तूं इल्लो ओवर कॉन्फिडंट मनीस घेवन न्ही गे? कित्याक तशें म्हणटाय? जेजू पासून जीव दिवंक तयार आसा म्हणून सांगून तुवेंच ताका 3 पावटी, कितले 3 पावटी नेगार केल्ले, हें वयमो? तशेंच चिंतयेत, जेजू पासत जीव दिवंक हांव तयार आसुल्लो, कित्याक हांव तसो मोग करतालो। पूण जेजूक धरल्या उपरांत म्हजें कॉन्फिडंस उणें जालें, म्हाकाय धरतीत म्हणून भेन दिसलें। श्रेश्ठ याजकाच्या घरा दार राखवलीन म्हजी ओळख धरली, आनी तूं ताच्या शिसां पैकी एकलो न्हय म्हणटाना जीव वांचूंक हांवें फोट मारली। दग घेतना थोड्यांक म्हजी ओळख कळ्ळी, आनी ते दळा हांवें जेजूक नेगारलें। तिसऱ्यान श्रेश्ठ याजकाच्या नोकरा लागीं हांवें फोट मारली आनी जेजूक नाकारलो। पूण कोंबो साद घालतना म्हजो गुन्यांव हांव वळखलो, रडलो, वय हांव ओवर कॉन्फिडंट मनीस, पूण म्हाका गुन्यांव वळखोवचें बरें मन
आनी कलतेपण आसा. पुणून आसतलें जेजून तुका बोगसिल्लें बरें, पूण जेजूच्या कुर्सामुळी तूं बिलकूल पावूंक नातलय. हें समा मो जेजूक तीन पावटी नेगार केल्या उपरांत म्हाकाच म्हजीच लज भोगली. तशेंच ताच्या कुर्सामुळी रावूंक म्हाका धैर्य जालें ना. देखून लजेन आनी भियान माळये सालांत दारां घालन भितर बसलो. वयी वयी समा, जेजूची कूड पोंडांत ना म्हणून मागदेलाच्या मोरयेन कोबार दिता ना तो व्हड. हांव आनी जुवांव धैर्यान ताच्या फोंडा लागीं गेले. हांव ताका निकेपिल्लो जागो पळोवन तो पुनर्जीवन जाला म्हणून आमी सत म्हणले. हांव पूण फेंतेकोस्ता उपरांत तूं बदल्लो सांग पेद्रो. पुनर्जिवंत जेजू तिबेरियस दर्यार दिश्टीक पडून सरय म्हज्या बकरांक म्हणून सांगले, पूण तें कशें म्हणून म्हाका समजलें ना. जेजू सरगार सोडून वेतनाय ताचें मिसांव मुंदरूंक ताणें आमकां आदेश दिल्लो. पूण हें सगळें फेंतेकोस्ता दिसा पवित्रत्म आमचेर आयिल्ले वरवीं आमकां स्पश्ट जालें. उज्याच्या जिबेरुफार पवित्रत्म आमचेर देंवलो, आमचें बें उणें जालें, हानी भिजूड जिवीत उर्बेन भरलें. त्या दिसा धैर्यान जेजू खरोच सोडवणदार म्हणून हांवें परगट केलें आनी जिणी बदलापाक उलो दिलो. म्हजी शिकोण आयकून 3000 लोकान पवित्र स्नान घेतलो आनी पवित्र सभा दिसान दीस बलिश्ट जाली. पवित्रत्म्या वरवीं सगळें नवें सांव आयलें. बरें साम पेद्रू, हें मुखलें सवाल, म्हजें सवाल, आमच्या बावडट्यांचें सवाल. तुवें तुज्या जिणयेंत कांय तरी आसार्यां केल्लीं आसात? देवाळाच्या सुंदर धारवट्या लागीं एका तोंट्याक गूण केल्लें आनी असली सभार आसात. पूण तितल्यार जुदेव मुखेल्यां तावन आमकां दगदवणी सुरू जाली. म्हाका आनी जुवांक धरलें, बंदीन घालें, आमचो विचार केलो आनी आमकां बेश्ट आयलें. जेजूच्या नांवी उलोवंक नजो म्हणून कडक ताकीद दिली, पूण आमी ती गुमान करूंक ना. आमी आमचें मिसांव मुंदरिलें. जुदेव तशें हेरांक सुवार्ता परगट केली. तुका हेरोदीन बंदेंत घाल्लें तें आमी आयकलां. वय जुदेवांक खुशी करूंक ताणें म्हाका धरन बंदीन घालो. जाकोबाक ताणें येदोळच जिवेशी मारयिल्लें, तें जुदेवांक रुसलें. देखून ताणें म्हाका जिवेशी मारूंक आलोचन केली आनी बंदीन घालो. पूण सगळ्यांनी म्हजे पासत मागलें, देवान तांचे मागणें आयकलें. अज्यापी रिती म्हाका देवदूतान बंदिनतावन सुडका दिली. मागण्याची सकत म्हाका त्या दिसा समजली. थोड्या दिसांनी हेरोद आग्रिप्पा किडे पडून मेलो आनी पवित्र सभेक थोडो सुशेग मेळ्ळो. पूण सांग पेद्रू, तुवें ह्या विशयांत आपोस्तलांक सगळें सांगता म्हणून कांय मिटींग केल्लें आसा गे? जेरुजलेमांत एक पावटी सभा आपयली. जुदेव न्हय आसल्ल्यांक जुदेव कायदे पाळूंक वत्ताय करचें न्हय म्हणून एक अभिप्राय आसली. हे बरी
सभेन निर्णय घेतलो आनी नव्या क्रिस्तवांक जू देव कायद्यान थावन सुटका मेळ्ळी. हे आयकून सगळ्यांक संतोष जालो आनी जू देव न्हय आसल्या जायत्यांनी क्रिस्तांव भावार्थ स्विकार केलो. अशें अंतियोक शहर क्रिस्तवांचे प्रधान शहर जालें. थंयसर हांव 30 आनी 4 इसवेक गेलो आनी तांचो पयल्लो बिस्प जालो. थोडीं वर्सां हांवें अंतियोकांत सेवा दिल्या उपरांत रोमांतल्या क्रिस्तवांक दोगदोणी सुरू जाली. तांकां कोणी मुखेली नातल्ले. सांत पावल रोमा भायर हेर जाग्यांक सुवार्ता परगट करूंक गेल्लो. तांचे हाल पळोवन हांव कुमकेक भायर सरलो. आनी रोमांत थंय व्हड रोमांत निरो चक्रवर्ती आसलो. चक्रवर्तीक देव म्हूण क्रिस्तांव आराधन करिना तें ताका बरें दिसूंक ना. देखून ताणें ताका दूंप भेटोवंक तांकां आदेश दिलो. पूण क्रिस्तांवांनी तशें केलें ना. देखून तांचेर तो कुबाळ्ळो आनी तांकां थरावळ दगदवणी दिवंक ताणें सुरू केली. तो वळ रोमी क्रिस्तांवांक धैर्य दिवंक म्हूण हांव थंयसर पावलो. पूण धगधवणी पळोवन हांव भियेलो आनी पाटी अंतियोकाक येवंक आशिल्लो. गुठान हांव रोमांतावन सुकारी मारतना वाटेर सोमी कुरीस घेवन वेचें दर्शन हांवें पळयलें. सोमिया तूं खंय वेताय? हांवें ताका सवाल केलें. हांव रोमाक वेतां आनी परत कुर्सार मरता म्हूण ताणें म्हाका जाप दिली. हें आयकून हांव शिरी सुकलो. म्हजी सूख हांव वळखलो आनी हांव फाटीं परतालो. रोमी क्रिस्तांवांक तांच्या भावार्थांत थीर रावंक हांवें आदार दिलो. हांव तांचो मुखेली म्हणून चक्रवर्ती निरो खबर मेळ्ळी. ताणें म्हाका कैद करयले आनी वातिकान गुड्यार म्हाका कुर्सायलो. कुर्सार खेळावच्या पयले शिपाया लागी हांवें एक विनंती केली. सुमिया कुर्सायल्ल्या बरी न्हय, भगार म्हजी तकली धरनीक आसून म्हाका कुर्साया. सुमियाक कुर्सायल्ल्या बरी कुर्सावंक हांव फावो न्हय. ताणी तशेंच केलें. उपरांत क्रिस्तांवांनी येवन म्हजी कूड थंयसरच निकेपली आनी त्या जाग्यार आज बासलिका आसा. वय थंयसर म्हज्या पाटल्यान आयिल्ले बिस्प तुमी पाप सायब म्हणटात, म्हजो वावर मुंदरितात आनी भावार्थ्यांक तांच्या भावार्थांत थीर करतात. सांपेद्रू, नव्या सोल्ल्यांत तुज्या नांवार 2 पत्रां आसात, पूण एक सवाल आसा ती तुवेंच बरयल्ली गी म्हणून. पयलें पत्र हांवें सिलास आनी मार्का करना बरयल्लें. हांवें म्हजी चिंतना तांकां सांगली आनी तांणी ताका एक रूप दिलें. म्हज्या नांवार आसचें दुसरें पत्र तें म्हज्या हेर शिशांनी म्हज्या शिकोवणे आदारीत बरयलां आनी सुमियाच्या दुसऱ्या येण्याच्या बरवशान जिवंक जागयलां. तुमी मार्काची सुवार्ता म्हणटात पळय, ती हांवें जेजू विशयन दिल्ली शिकोवण
मार्कान मुझा मोगाळ शिसान बरयल्ली. सांपेद्रो, तुवें फकत आमकां खाली अर्द्या वरांचो वेळ दिल्लो मिजण हांव, पूण ह्या अर्द्या वरांनी जायती माहेत तुज्या जिणे विशयान तुवें आमकां सांगलें. साबार गजाली भौशा आमच्या मदें साबार जाणांक कळीत नातली तुवें सांगल्याय, पूण अक्रेक हर एका बरी जावन दी आमच्या हॅलो फादर कार्यक्रमांत या सांता लागी संवाद कार्यक्रमांत एक अपुरबायेचो संदेश विसारचे एक रिवाज आसा. आज सांपेद्रो आमच्या दायजीवल 24/7 सोर विक्षकांक आमच्या बवार्थ्यांक कसलो एक संदेश दिवंक आशिता? संवसारी जिवितांत कश्ट आनी समस्या सुकोंक जायनात, पूण ह्या कश्टांनी देव आमची परिक्षा करता आनी आमकां नितळ कर्ण सर्गींच्या राजाक तयार करता. देखून एकामेकाचो मोग कर्ण पवित्र जिणी जियेया आनी बरवशान तुमची यात्रीक जिणी अर्थाबरीत करा. होच तुमकां हांवें दिवचो म्हजो संदेश. सांपेद्रोकू सर्व आमच्या वीक्षका तर्फेन हांव परत एक पावटी देव बरें करूं म्हणटा. तुज्या ह्या मोट्या वेळान तरी आमकां तुवें सबारांक आमचे दोळे तुवें उगडल्याय आनी आमच्या खातीर तुवें मागाजे, ह्या सगळ्या संवसारा खातीर तुवें मागाजे म्हणलीस आमची आशा. तीच आशा जारी जावं. मोगाच्या वीक्षकनो, भोव मोटव्या हावदेन भोव अपुरबायेच्या रितीन सांपेद्रोन आमकां बरो एक संदेश दिला. सांपेद्रो लागीं एक संवाद करचो अवकाश आमकां करून दिला. तुमी जाणात हें सगळें कार्यक्रम हाचें दिग्दर्शन जावं दी ह्या हें बरयल्लें आनी हें चिंता पाटयल्लें सगळें फादर रोनाल्ड सेरावो जप्पू सेमिनरीचे ते रॅक्टर. आनी आज आमच्या संगता सांपेद्रो जावन आमकां समेस्तांक वळखीचो एक मेस्त्री, रुजाई हायस्कुलाचो प्रिंसिपल जावन मुख्योपाध्याय जावन ताज्या की विशेश तरान हांवें आज सांगचें जाल्यार एक अपुरबायेचो नट जावन एक लोकां मुखार समाजसेवक जावन श्री एलोशियस डिसोजा सांपेद्रोच्या पात्रांत आज आमच्या समोर आमच्या संवादांत ताणें भाग घेतलो. तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. मुखल्या म्हयन्यांत आनी एका संता लागी आमची आनी तुमची भेट जातली. पळयत रावा दायजी वर्ल्ड 24/7. नमस्कार. संता लागी संवाद, अ डायलॉग विथ सेंट्स.